teachers. All of them together made an professional chartered accountant and a good music critic. Principal of the college, Mrs. Alka Damle, made sure that those who had no inclination towards mathematics could also research on the Gram Panchayat and rose to become the principal of the college. passion was limitless. And the journey began. The journey was backed by the government, supported wholeheartedly by the members of the society. They willingly accepted various limitations, right from the infrastructure to the facilities available to them. They gave their best, irrespective of all these. ह्युमन रिसोर्स तयार केला. हांव म्हणटलो नॉट ओन्ली फॉर द मार्मागोवा टावन, इट इज फॉर द एंटायर गोवा, नॉट फॉर द गोवा बट फॉर द नॅशन. ऑफकोर्स आमी जेन्ना म्हणटा की 2 कॅबिनेट मिनिस्टर आसा जाल्यार आज एक गव्हर्नर आसा, आमी देशा खातीर ह्युमन रिसोर्स तयार करपाचें काम हें ह्या इन्स्टिट्युशनांत केलां. डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशन आसत किंवा डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन आसत, दिश्टावा सारकिलो नवीन चॅनल सुरवात करून एट लास्ट जो स्टुडंट्स कनेक्टिविटी जरी नासली जाल्यारूय तो सुद्दां आमी म्हणटा की फाटल्या वेळार दिश्टावा चॅनलांतल्यान तेणी एड्युकेशन घेवपा खातीर गोंय हें 1 नंबरचें राज्य आसा. ऑलमोस्ट आपलो 80 to 90% सिलेबस हो दिश्टावा चॅनलाचेर हाडपाक शकले, जेणे करून भुरगे शिकपाक शकले. एम्प्लॉयबिलिटी आनी स्किल्स हाज्याय बाबतींत सरकार खंयसरूच फाटीं उरूंक ना. आमी सदोदीत म्हणजे स्कील डेव्हलपमेंट, स्कील अपग्रेडेशन करपा खातीर PMKVY 2 आसत, PMKVY 3 आसत, किंवा टू सायनिंग द MOUs विथ गुगल आसतले, टाटा कन्सल्टन्सी आसतले, अशा वेगवेगळ्या प्रायम इन्स्टिट्युशनाच्या बरोबर वी हॅव सायन द MOU सो दॅट इन फ्युचर आमचे जे स्टुडंट्स आसा तांकां स्कील अपग्रेडेशन जावपा खातीर आमचो सातत्यान प्रयत्न आसतलो. तुमच्या कडेन दी सारकें खूब कितें आसा, सो डेफिनेटली आयच्या तरणाट्यांक तुमी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत मार्गदर्शन करपाक शकता. तुम्ही रायटिंगान तुमचे वेगवेगळे बुक्स आसतले, वेगवेगळ्यो गजाली आसतल्यो. गोंयच्या विकासाच्या बाबतींत गेली 60 वर्सां, हांवें 60 वर्सां कित्याक म्हटलें तर आमी गोवा एट रेट 60 गोंयचे 60वें मुक्तीचें वर्स आमी मनयता. इनोवेटीव थिंग्स करपाचो आमचो सातत्यान प्रयत्न आसता. म्हणून तर नो युअर स्कीम आसत, म्हणजे ज्या माध्यमांतल्यान आमी ऑलमोस्ट 210 स्कीम्स लोकां पर्यंत पावयता, किंवा 157 सर्विसीस आसत ज्यो ऑनलायन आमी लोकां पर्यंत पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा, लोकां पर्यंत आमी पावयता. त्या खातीर सातत्यान तुमी तुमच्यो आयडियाज यू कॅन शेअर विथ माय DHE इन एड्युकेशन अँड इन रेस्ट ऑल अदर सेक्टर्स ऑल्सो. आमी वेलकम करता तुमच्या ह्या सगळ्या आयडियाजच्यो, जेणे करून गोंयच्या फुडल्या फ्युचर जनरेशना खातीर ताचो सातत्यान आमकां उपयोग जातलो. तुम्ही KG to PG हो विशय म्हजे मुखार दवरलो. डेफिनेटली इन न्यू एड्युकेशन पॉलिसी आमकां एक इन्स्टिट्युशन इन पर तालुका इन ऑल ओवर इंडिया इट इज अ पर डिस्ट्रिक्ट. आमी म्हणटा गोंय खूब ल्हान आसा, ते पर तालुका एटलिस्ट 1 एड्युकेशन शूड बी डेव्हलप्ड एज अ युनिवर्सिटी कॅम्पस. हे न्यू एड्युकेशन पॉलिसीज त्याच धर्तीचेर आसा. त्या खातीर डेफिनेटली यू हॅव द स्कोप फॉर द KG to PG पर्यंत वचपा सारको तुमच्या कडेन स्कोप आसा. आनी जोशीबाब सारकिले आश्रय दाते तुमचे जेन्ना आसा तेन्ना डेफिनेटली म्हाका दिसता डेडिकेटीव स्टाफ आनी वन ऑफ द बेस्ट मॅनेजमेंट ह्या दोनूय हाचेर तुमी खूब फुडें वचूंक शकता. तुमचें इन्स्टिट्युशन आनीकूय बी प्रॉस्पर करपाक शकता. तेच इन्स्टिट्युशन्स आज गोंयांत ना अशें ना, मुद्दामून काडून पळयात. IIT आसतली, NIT आसतली, बीट पिलानी आसतली, JIM आसतली, इंजिनियरींग कॉलेज आसतली, आयुर्वेदीक, होमिओपॅथीक, एग्रीकल्चर, ईच अँड एवरी कॉलेज. फक्त आतापर्यंत प्रायवेट युनिव्हर्सिटी कॅम्पस गोंयांत येवपाक फाटीं सरताले, बट वी हॅव पास द प्रायवेट युनिव्हर्सिटी बिल अँड दे हॅव ऑल्सो अप्रोच 3 प्रायवेट युनिव्हर्सिटीज आर कमिंग इन द स्टेट फॉर द स्कील युनिव्हर्सिटी, डिझायन युनिव्हर्सिटी. आमी गोंयच्या भुरग्यांक वेगवेगळे एव्हेन्यूज ओपन करून दिल्या. आणि सांगपाक खूब खूश भोगता, थोड्याच दिसा पयलीं नॅशनल सायन्सीक फॉरेन्सीक युनिव्हर्सिटी ही बी गोंयांत जाल्या ऑलरेडी. तिजे 5 कोर्सीस गोंयांत सुरवात जाल्या. एड्युकेशन सेक्टरांत मागीर आमकां ज्यो गजाली करप शक्य फाटल्या 2.5 वर्सांत पॅन्डमिकच्या काळात, म्हणजे फॉर द पोस्ट ग्रॅज्युएशन कोर्सीस आर्किटेक्ट कॉलेज आसत, मास्टर इन आर्ट्स आसत, किंवा ह्यो नवीन कॉलेज हे आमी सातत्यान करीत आसा. आमी इवन दो फॉर द गोंयचे स्टुडंट्स हे
IAS, IPS किंवा IIT, NIT हाज्या खातीर कॉम्पीट करपाक आमी विथ द हेल्प ऑफ अवर गव्हर्मेंट कॉलेज वी हॅव द प्रायवेट इन्स्टिट्यूशन्स आमी टाय अप केला जेणे करून गोंयचे तरणाटे ह्या इन्स्टिट्यूशनांनी तांच्यांनी फायदो घेवचो. फीस 50% डिडक्ट करपाच्या बाबतींत मागीर प्रोफेशनल कॉलेजीस इन ग्रॅज्युएशन कॉलेज आसतले किंवा प्रोफेशनल कॉलेजीस आसतले त्योय गजाली ज्यो आसा ह्यो डेफिनेटली ओनली कोर्स नॉट इन गोवा आय थिंक इट इज इन इंडिया बट ताकाच धरून आमी सुरू केल्लें फर्स्ट मरीटायम क्लस्टर्स इन इंडिया. आमकां खूब खोस भोगता सांगपाक की ह्याच धर्तीचेर पयलो मरीटायम क्लस्टर आमी गोंयांत हाडपाक शकले आनी डेफिनेटली जे स्टुडंट्स जे पास आउट जाता दे हॅविंग द बेटर फ्युचर इन दीस मरीटायम क्लस्टर इन द स्टेट ऑफ गोवा. आनी शिपींग इंडस्ट्री आनी ब्लू इकॉनॉमी फुडें बी चड मोठ्या प्रमाणात प्रमोट करपा खातीर विथ द हेल्प ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आमी वेरियस एक्टिविटीज कारण आमी आमच्या कडेन नॅचरल रिसोर्सीस कितें आसा हाजो फायदो राज्याक आनी राज्याच्या लोकांक राज्याच्या युथाक कशा पद्दतीन जातलो हाजो सातत्यात विचार करीत आसा. त्याच खातीर पयलेच फावटी ब्लू इकॉनॉमीचेर म्हणजे डिस्कशन्स करप ब्लू इकॉनॉमीचो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो हेल्प घेवन ताजेर म्हणजे शिप बिल्डींग सारकेली इंडस्ट्री फीश प्रोसेसींग इंडस्ट्री फीश एक्सपोर्टच्या बाबतींत सगळ्यो ब्लू इकॉनॉमीक ज्यो ज्यो गजाली येता ताजो विचार करपाक गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची पुराय मदत आमकां आसा. डेफिनेटली द प्रायवेट पार्टनर शूड बी ऑल्सो इन्वेस्ट इन द ब्लू इकॉनॉमी जेणे करून मॅक्झिमम अशा पद्दतीच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज ज्यो आसा ह्यो हांगासर आमकां इन फ्युचर अशाच पद्दतीन आमकां उपयोगी येतल्यो.